आमी कांयसवा आमच्या कॅन्डिडेट काँग्रेसच्या झेडपीच्या अंजुनाचो कॅन्डिडेट जो आहा योगेश, ताका मोगेम्बो म्हणटा आमी सगळे जाण. आनी तो ऑलरेडी लोकप्रिय एक सोशल वर्कर आनी खुबशे इशून तेणें ऑलरेडी खुबशे लोकांचे इशू फुडें काडले आनी असो एकजूट रावन सगळे ग्रुपा वांगडा तो ऑलवेज एक्टीव आसता. आनी म्हाका अशें दिसता की तेज्या सारकिले लोक आनीक फुडें येवपाक जाय, कित्याक खुबशे फावटी सोशल एक्टिविस्ट जावं खंयचे इशू घेवपाक कोण तरी लोक फुडें सरता, पण मागीर भलतेच लोक इलेक्शनाक रावता आनी पयशाच्या दमार जावं पॉप्युलरिटी जावं सोशल मिडियाच्या हेच्या बेसिसाचेर निवडून येता. आनी मागीर आमी हांगा पळयलें की ह्या एरियन खुबशे इशूज पेंडींग आसा आनी ते एड्रेसूच करूंक ना हांगासरले लोकल जे एडमिनिस्ट्रेशन आसा. आनी थोड्यो काम थोडीं कामां म्हाका दिसता एट पीडब्ल्यूडी नाल्यार वॉटर रिसोर्सीस लेवलाचेर जावपाक जाय. व्हाळ बीन कन्स्ट्रक्ट करूंक जावंक ना अशें आमी आयकलां आतां. आनी हांव मुद्दाम येयलो ताका कॅम्पेनिंगेक हेल्प करपाक, कित्याक आमी ओरिजिनली हांगा कांयसवाचे आनी हांगा सगळे वळखता आमी. ताका बरो सपोर्ट करुया आनी बरे कॅन्डिडेट जे एज्युकेटेड आसा आनी जे लोकांक खातीर फुडें सरता पळय, तांकां लोकांनीच जर सपोर्ट केलो जाल्यार तुमचीच कामां सॉल्व जातलीं. आनी बेश्टे जे आतां लास्ट कितलीं तरी वर्सां आमी पळयलां की जुमलेबाजी चलता आनी जी सगळी उला फॉल्स प्रोमिसीस करता आनी इलेक्शन जालें काय मागीर सगळे सिलिंडर परत भितर वयता, सगळे पयशे परत भितर वयता, कितें डोल्स आसता ते परत येता. तशें ना जाता एक बरो क्लीन कॅन्डिडेट जेका मे बी एक्सपिरियन्स दुसऱ्या भाशेन नासतलो, पण तो शिकपाक रेडी आसा आनी तो फुडें सरला. सो एस्पेशली हांव युथाक मागता की तुमी बेरोजगारी, तुमचे लटर फटर सगळे कडेन जी परिस्थिती खराब जाल्या पळय, ती ती लक्षान दवरून आमी गोंयांक फुडें कशें व्हरूंक सोदता त्या प्रमाणे आमचे लोकल भुरग्यांक सपोर्ट करून निवडून हाडा. हांगाच न्हू, आतां फुडले बाकीची इलेक्शनां जातलीं तेन्नाय लोकल भुरग्यांक, तुमच्या वळखीच्या भुरग्यांक जेंकां तुमी क्वेश्चन करूं येता तसल्या भुरग्यांक निवडून हाडा. तेजें दार सदांच उक्तें आसता. आमचे आतां निवडून येयल्या पळय, तांकां आतां वोट मागतना ते येतात आनी भीक मागतात, वोट दी वोट दी म्हणून. पूण तुका जेन्ना काम आसता पळय, तुका secretary, under secretary, OSD आनी कसले असले एसडी सगळ्यांक मेळचें पडटा तांकां मेळपाच्या खातीर. सो दार जेंचे उगडे आसता आनी ते लोकांक खातीर काम करता तांकां मत घालात आनी पुराय जालें आजचे दीन. आमी आतां परत आसले तशे बरे सगळे जाण वांगडा एकीन रावया. विवा. आयज आमी बंदर शापोरासून बंदीरवाडा कॅम्पेन करता. आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. हांगासर लोक एक्कान एक आमकां अशें घरान आफोवन आफोवन हाडून बसोवन आमकां बरो प्रतिसाद दिता ह्या कॅम्पेनिंगाक लागून. कारण मोंगेंबो सारकिलो कॅन्डिडेट पयल्यान फावटी म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयभर असो एक कॅन्डिडेट पयले फावटी देंवलेलो आसा की जसो आमकां लोक सपोर्ट करता त्या भाशेन. इतलेंच सांगूंक सोदता. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.